फोटिंगपणा फोटिंगाच्या बाबतीत मिळून ज्या आपल्याला आम्ही म्हणताले ते मातृभाषा विषय व एकूण विषय त्यांना आमच्या समोर असेल. अरे सगळी जंत्री कडा त्यांना पत्रकार म्हणून तो खंच्या गजाली स्वच्छ उत्तर दवडला राजकारण्यांनी त्या ठिकाणी सांगायचे युटर म्हणजे जनतेक टिकिंग फॉर What do we got?
अशा पद्धतीने
पद्धतीचं दृढ निश्चय जो असा तो आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांनी केलेला असा. आज गोयात जी परिस्थिती असा ताका बेबंदशाही म्हणपाक जायना, पूण निर्णय की निश्चितच म्हणू येता. म्हाका सांगात जो येदो व्हडलो राष्ट्रीय पक्ष दिल्लीक सांगून सगळे कडेन राज्य करता, त्या पक्षाक गेल्ले 8 महिने गोंयांत राजकारभार चलोवपा खातीर एक सक्षम पर्यायी मनीस मेळना. कितें हांव म्हणना की मनोहर पर्रीकराक हांव कांय म्हणना, मनोहर पर्रीकर दुयेंत आसा, तो बरो जावं अशेंच हांव मागतां, पूण गेल्ले 8 महिने तो सरकार चलोवंक शकलो ना. म्हाका दिसता भारताक स्वतंत्र भारताच्या इतिहासांत अशें खंयच केन्नाच घडिल्लें ना. 8-8 महिने वर्स वर्स चीफ मिनिस्टर कचेरेंतूच येना. कशें काम जावपाचें, कशें गोंयचे प्रश्न सुटपाचे, जें कितें चल्लां तें चल्लां. आयजूच तुमी वाचलां आसतलें तांचे मदीं अशी धुसफूस चलिल्ली आसा. रोहन खंडे तापला, गेल्ले 8 दीस तो मंत्रालयांत येवंक ना, आनी ते वटच्यान ते 3 बोडकां घेवन सुधीर ढवळीकार नाचता. ताका केन्ना काय एक दीस जायना मुख्यमंत्री पदाचेर बसपाचें आसा. आरे सभाग्या तूं तें आतां 3 बोडकांचें जें पळय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष म्हूण कितें चलयता, तुका दिशाय ना, तुका दशाय ना, आनी तुका कांय ना. तुमी कितेंय करता, कोणाचें बरोबर आतां निवडून येतात कोणाच्या पाठिंब्यार आमच्या, आणि सरकार घडोवपाक कोणाच्या पाठिंब्यार ज्यांना आम्ही विरोध करतात तांच्या, असल्या नालायक नालायक फक्त बोल्सां भरपाचे कलेत प्रवीण असे लोक आमकां मेळ्ळ्यात हांगा. हांव तुका सांगता गोंयात 40 आमदार आसात. म्हाका हांव काय म्हणिना फुडें 40 आमदार जे आसात हातूंतले कांय लोक सोडले जाल्यार हे आमदार न्ही, विधानसभेच्या पावळेक सुद्दां उबे रावपाचे लायकीचे लोक न्हय ते. सांस्कृतीक आणि अर्थीक उदरगत करपाची तांक आशिल्लो एकच मनीस जो आमकां आज बेळा आणि ताका आमी गोंयच्या लोकां खातीर माचयेर उबो केला आणि तो आता जो प्रवास सुरू जाता तो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून ताजो दुसरो प्रवास सुरू जातलो. पूण इलेक्शन येवचे पयली आमची गोंयकाराची एक मानसीक तयारी करपाची गरज आसा, आनी ती मानसीक तयारी अशी की हे जे राजकारणाचो धंदो जो आसा तो बंद करून तत्वनिश्च लोकांचे लोकहितकारी आनी लोक कल्याणकारी राजकारण हाडपाक जाय, आनी त्या खातीर आमी आग्रह करून सुभाषराव पेडणेकार हांकां हो असो प्रश्नाच्यान हाडल्या. तांची आमी तांकां आग्रह केला तुमची आज गोंयचे भरे गरज आसा. आज राजकारणान तुमकां कोण पर्याय जो आसा ताचो एकमेव पर्याय जो आसा गोवा सुरक्षा मंच, हो पर्याय दाखोवपा खातीर आमचें विराट दर्शन जें आसा हें ते जानेवारी म्हयन्यांत 12 डिसेंबर किंवां 13 किंवां 20 जानेवारी हो जी 1 तारीख दीस सांगली हे दरम्यान त्या दिसांनी आमकां तें विराट दर्शन जें आसा आमचें तें आमकां दाखोवपाची गरज. इतकी शक्ती जी आसा गोवा सुरक्षा मंचाक फाटसून आसा हें आमकां दाखोवपाक जाय, आनी ती शक्ती जर दाखोवपाक जाय तर तेका आमकां भरपूर प्रयत्न करचे पडटले, लोकां कडेन वचून तो विशय सांगचो पडटलो, आनी त्या नुसारूच आमचे हितचिंतक आमचे मार्गदर्शक अशें आमकां जनसमुदाय जो आसा ते काळांतर आमचे वोटर जातले अशा प्रकारचे मोठ्या संख्येन लोकांची उपस्थिती हाडून एक महासागर आमकां दाखोवचो पडटलो.